मुखार सगळीं तरेची सेटिंगाच करतात. सेटिंग म्हणटा तें उतर मुख्यमंत्र्यान हाडिल्लें आसा. हो सेटिंगाचो सरकार गोंय सेटिंग करून फास्ट फॉरवर्ड सेलीक घाल्लें आसा. गोंयाक आनी गोंयकारांक कांयच कित्याचो फायदो जावचो ना. आय आय टीचेर आतां सडनली उलोवपाक लागल्या. म्हजो डिमांड असो आसा की आय आय टीचेर व्हायट पेपर दिवचो सरकारान. जेन्ना आमी मंत्रीमंडळान आशिल्ल्यान जेन्ना सांग्यार जमीन बरे भशेन मेळटाली तेन्ना आमी हो इश्यू काडूंक नासलो, पूण हांवें कॅबिनेटान काडिल्लो. आय आय टी येवचेच, आय एम नॉट एंटी आय आय टी, पूण आय आय टीचो फायदो कितें जातलो गोंयांत? कितले जॉब जातले? कितले एन्सिलरी ऑपरेशनान लोकांक एम्प्लॉयमेंट मेळटलो? कितले गोंयकारांक शिकूंक थंय मेळटलें? हें सगळें कळपाक जाय. कित्याक 10 लाख स्क्वेअर मिटराची फॉरेस्ट जमीन रानां कापून एक कॉलेज जर घालतले जाल्यार तो कितें फायदो गोंयाक जातलो? ही चिंतपाची गरज आसा. चड करून आतां मेळावले जेन्ना ऑपोजिशन आसा तेन्ना हो इश्यू डिस्कस जावंक जाय, नाजाल्यार सरकार जाय थंय व्हायट पेपर दिता मरे. कालचे इलेक्ट्रिसिटी ट्रान्समिशनाचेर व्हायट पेपर दिला, कोणें मागनासतना. आतां आय आय टीचेर व्हायट पेपर दिया मरे तुमी. आनी आय आय टीचेर फातोर्डेचो पडिल्लो कोण तो आसा तो आय आय टी मेळावली डिफेंड करूंक शकना. सरकारान उलोवंक जाय. जे कोण निवडून आसा, जे कोण मंत्री आसा, तांणी व्हायट पेपर दिवंक जाय आय आय टीचो. आनी बाबा गोंयच्या आनी स्थानीक लोकांक कितें फायदो जातलो? काय तुमकां वयल्यान तेंच्यान आदेश आयला म्हणून तुमी लोकांचे तकलेर प्रोजेक्ट मारून सोडटात? दीज आर इश्यूज अँड यू कॅनॉट अवॉयड दीज इश्यूज.